तो आज आमच्या पास येऊन राहिलो मग आमच्या हे घर साधारण लागितले ना जाल्यार आमकां चालले रातच्या बुडोन 2 दीस जाले आयज आमी हाडल्यान भोंवोन लागले जेना आनी हायना आसतना ना जाल्यार आमी चालले रातच्या उडोन आनी आज तो 7 वर बांद जायना आमकां नाडून आमकां उपकार आहा तेजो ताका बऱ्या देव बरो करूं आनी कोचण्या चड देव बरो करूं करूं तेच्या चड दिवूं देवाय सामकें आजो वापस बाब आपलो मग आमच्या आदार कित्याक आमच्या हाडल्यान तो हें जालें तें दोसन पयलूसान आमच्या हाडल्यान आसा आनी आयज 3 वर्सां जालीं हेका लागून तो आमच्या हाडल्यान भोंवता आनी आयज हितू आमी भोंव माता गांवचो लोक पासून आमी बगले येयनाय आनी आयज तो लोक येयला जायता येयले आमी जाय जाणांनी आदार केला आनी ते तेगे चेडे हुस्क्यो कोता आपयल्या राती पासून हें केलें जाल्यार ते येवन आमकां आदार कोताय तेंगे भुरग्यांक देव बरो करूं आनी तांकां हेज्या होण तेंगे बरे भाशेन तेंगे फुडार जावं आनी बापायचे भाशेन ते भुरगे दुसऱ्या गरिबांक चोवपाचे जावं आनी तेका देवान क्लास सदांय देवान तेका बरे भाशेन उरलो जी तेगे बरे भाशेन सारूं आनी हो पळय आयज आमकां एक करून दूख दिता आमकां कांय आश मागनाय कितें जाय तें देव कोतलो आमचें आतां कांय ना सगळें देवा आतां आसा बरें आसा तें जावं अशें आयज जावं तेच उपकार आमी मोर पासून केन्नाय इसरोवपा ना आनी आमी पयलींसून तेच उपकार म्हणटा इसरोवनाय आनी आज पासून आनी आमी जाणटी जावं पासून आनी आमगे भुरगीं बाळ पासून तेच उपकार केन्नाय इसरोवपा नाय तेका देवान चड देव बरो करून तेगे भुरगीं आनी तेका आनी तेगे बायले